भाऊनो आणि बहिणीनो, नमस्कार. कर्मेलीत याच कथावनो कार्मेल प्रेरण म्हणजे आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो सोमार. आम्ही सडताव जावन या कार्मेल प्रेरणार पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. कित्या वांजलाचेर आमकां जायती जाणवाय मेळटा, पूण पयल्या वाचपाचेर वांजला भायल्या पवित्र पुस्तकाचेर आमकां जाणवाय मेळची उणी. त्या देखून ह्या कार्मेल प्रेरण कार्यांत आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. पूण आज हांव आईच्या वांजलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. कित्या? एक कारण आसा. पळया, आदल्या हप्त्यांत पास्का काळाचो अष्टो. ह्या हप्त्यांत आमी जेजू जीवन जाल्ले उपरांत ताच्या शिसांक आनी हेरांक दिश्टीक पडची विविध घडितां आमकां वाचूंक मेळ्ळी, प्रत्येक जावन वांजलांत. पूण आसतावन वांजलांत जुवांच्या तिसऱ्या अध्यायातावन आमी परत्यान नियाळ सुरू करता. आनी आमकां जेजू दिश्टीक पडची घडितां वाचूंक मेळची नात, बगार जेजूची शिकोवण, आनी ती जुवांच्या तिसऱ्या अध्यायातावन सुरू जाता. आनी आज तिसरो अध्याय वळी 1 तावन 8 पर्यंत आमच्या नियाळाक आसात. पयले तें वाचप आमी आयकुया, आनी उपरांत कित्याक हांवें तें विंचलां तें हांव तुमकां सांगतलो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 3 वळी 1 तावन 8. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नावाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलेलो शिकोवणदार म्हूण आमी जाणाव. आपणा सोवे देव असले करीत तूं करताय तसली असर्यां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतच हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातच परत्यान जल्मोचें म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयचे कुशीन परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेवयेतवे? जेजून जाप दिली, सतच हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले करीत कोणूच देवाच्या राज्यान प्रवेश जावंक शकचो ना. रक्तामासातावन जल्मता तें रक्तामासच, आत्म्यातावन जल्मता तें आत्मीक स्वरूपाचें. तुमी परत्यान जल्मोजे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजा पावनाका. वारें आपणाक कुशी आसा तें वळटा, ताचो आवाज तुका आयकता, तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंय सरवेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, कित्याक आज हांव ह्या वांजलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करते आसा.
कित्याक म्हळ्यार जायते पावटी आमच्या घरांनी पंगडाचे लोक येतात. पंगडाचो लोक, पंगडाचो म्हळ्यार कातोलीक इगर्ज भायलो लोक. आनी तांणी म्हणचें आसा तुवें नव्यान जल्मोवची गरज आसा म्हूण. यू नीड टू बी बॉर्न अगेन. आनी जायते पंगड आसात बॉर्न अगेन चर्चेस म्हूण. बॉर्न अगेन चर्चेस. आनी आमचे कातोलीक तांणी सांगचें फाती येतात आनी वय हांवें नव्यान जल्मोवची गरज आसा म्हणून कातोलीक इगर्ज सांडून तांच्या पंगडाक सेरवतात. तर आज जेजूय म्हणटा पळया, निकोदेमो एकलो जुदेवांचो अधिकारी जेजू सरशी राती मेळोवंक आयिल्लो. दिसाक आयल्यार उरले जुदेव पळयतात म्हणून तो भियेल्लो कोणना. त्या देखून राती जेजू सरशी येता आनी म्हणटा मेस्त्री. पळया, तो जेजूक मेस्त्री म्हूण वळखता आनी उपरांत म्हणटा तूं देवान धाडलेलो शिकोवणदार. जेजू थंय आसचें देवपण तो वळखून घेता आनी तो म्हणटा तुजे सोवें देव आसा, ना तर तुवें करची ती कामां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. पळया, जेजूचें देवपण तो वळखून घेता. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांचें ना. जेजू हांगा परत्यान जल्मोवचे विशयीन सांगता. तर जेजून परत्यान जल्मोवच्या गरजे विशीं आनी आमच्या घरांनी येवन ह्या पंगडाच्या मनशांनी सांगच्या परत्यान जल्मोवच्या गरजे विशीं कितें फरक आसा. जेजूय म्हणटा परत्यान जल्मोवचें म्हणून आनी आमच्या घरांनी हे पंगडाचे येवन म्हणटात परत्यान जल्मोवचें म्हणून. तर परत्यान जल्मोवचें जाल्यार ह्या पंगडागारांनी सांगचे प्रमाणे आमी कातोलीक इगर्ज सांडून तांच्या पंगडाक सेरवोचे गी. जायते जण सेरवतात आनी चिंतात की ते नव्यान जल्मल्यात म्हूण. तर नव्यान जल्मोवचे म्हळ्यार अर्थ कितें. पळया, जेजून नव्यान जल्मोवचें म्हणून सांगिल्ल्या वेळार निकोदेमाक तें अर्थ जालें ना. त्या देखून तो म्हणटा मनशान म्हातारो जातच परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें. आपल्या आवयचे कुशीन परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेवचें गी. नव्यान जल्मोवचें म्हळ्यार परत्यान एक पोटी जल्मोवन येवचें गी. नाही. हांगासर जेजू कुडीच्या जल्मा विशयंत उलयतना बगार आत्मीक जल्मा विशयंत. आनी आमकां मोगाळ भाऊ न्हू भयणीनो, हो कसलो आत्मीक जल्म समजूंक कश्ट मारता. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत जियेते आसा आनी संवसारांत आमकां सर्व जाणवाय आमच्या दोळ्या मुखांत्र पळोवन, आमच्या काना मुखांत्र आयकून, आमच्या जिबे मुखांत्र रूस पळोवन, आमच्या काती मुखांत्र आपटून आनी आमच्या नाका मुखांत्र स्मेल पळोवन. 5 सेन्सेस, 3 विश्वे. खंयचे ते? दोळे, कात, जीब, कान आनी नाक. सीइंग, टचिंग, टेस्टिंग, हियरिंग अँड स्मेलिंग. हांचे मुखांत्र आमकां जाणवाय येता. आनी
कितें आमकां पळोवंक मेळटा, कितें आमकां आयकूंक जाता, कितें आमकां स्मेल करूंक जाता, कितें आमकां टेस्ट करूंक जाता, कितें आमकां आपटोवंक जाता, तें आमी सत रियल म्हणून पातयेता. पूण हांगासर जेजू ह्या पांचय विश्व्यांक संबंध जाल्ल्या संगती विशीं उलयतना बगार तो आत्मीक सेन्सा विशीं उलयता आसा. पळय, हे दोळ आमी पळयल्लीं ते 5 दोळे, कान, नाक, जीब आमी म्हळें, ते संवसारी सेन्सस वा कुडीचे विश्वे, फिजिकल सेन्स. पूण आतां जेजू हांगासर आत्मीक सेन्सा विशीं उलयता आसा, स्पिरिच्युअल सेन्सस. आनी केन्ना आमी आमचे स्पिरिच्युअल सेन्स उपयोग करता तेन्ना जेजूक पळोवंक आनी आपडोवंक शकता. पळया, खालच्या वांजेलांत जेजू म्हणालो, थोमासा तुवें पळयलें देखून तो सत मानताय, पूण पळय नासतना सत मानतले कितले बागी. पळोवन कोणेय सत मानयेत, पूण पळय नासतना सत मानिची जाल्यार भावार्थ जाय. पळोवन सत मानूंक भावार्थ नाका. एक वस्तू म्हज्या दोळ्या मुखार आसा, आतां सकट तुमी व्हॉट्सॅपार, मोबायलार हो नियाळ ऐकत आसात. ते मोबायल आसा म्हणून समजोचे जाल्यार तुमकां पातयेनी नाका, भावार्थ नाका. कित्याक ते तुमच्या हातांत आसा, वा तुमच्या मेजार आसा, वा तुमच्या कटल्यार आसा. ते सर्टनटी. पूण एक वस्तू तुमच्या दोळ्या मुखार नातल्ल्या वेळार ती आसा म्हणून पातयेचे जाल्यार ताका बरोवसो पातयेनी गरज. त्या देखून जेजू म्हणटा, दोळ्यांक दिसच्या संगतीचेर पातयेवच्याक भावार्थ नाका, पूण दोळ्यांक दिसनातल्या संगतीचेर पातयेतात पळया, ते वर्ते. तशेंच हांगा जेजू आमच्या आत्मीक दिश्टी विशीं उलयते आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांवां, भावार्थी मनीस, केवल दिसतासून मात्र चलचे न्ही, बगार भावार्थासूनय आमी चलता. वी वॉक बाय फेथ एंड नॉट बाय सायट. वी वॉक बाय फेथ एंड नॉट बाय सायट. आमी केवल दोळ्यांच्या दिश्टीन मात्र चलचे मनीस न्ही, जिवोवचे मनीस न्ही, बगार आमी आत्मीक दिश्टावो दवरून चलचे मनीस. तर मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, नव्यान जल्मचे म्हळ्यार कितें? वॉट इट मिन्स टू बी रिबॉर्न. थोडी संगती तुमच्या मुखार दवरता. 3 संगती, पूण ताच्या की चडीत आसात, पूण 3 संगती आमकां पुरो. नव्यान जल्मचे म्हळ्यार वा आत्म्यान जल्मचे म्हळ्यार जेजू म्हणटा उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मचे. सो उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मचे म्हळ्यार आमकांच आमी पवित्र आत्म्याची आयदानां करची. वेसल्स ऑफ द होली स्पिरीट. एक आयदान आमी कित्याक वापरता? खंयची वस्त घालून दवरूंक. न्ही, तोपलें आसा उदक घालून दवरूंक, जग्ग आसा उदक घालून दवरूंक, एक प्लास्टिकाचो कोरंडो आसा तातूंत खावचेंगी वा पयशेगी कितेंय घालून दवरूंक. एक वस्तू तातूंत कितेंय घालून दवरूंक आमी वापरता. आतां आत्म्यान जल्मचे म्हळ्यार ह्या आत्म्याक आमचे थंय आमी भरून घेवचो. आमकांच आमी पवित्र आत्म्यान भरचें. कित्याक म्हळ्यार तो आत्मो आमकां पवित्रपणाच्या वाटेर चलयता. त्या देखून ताका नांव कितें आसा? पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो आमकां पवित्रपणाचे वाटेन चलयता. तशें चलचें तें आमकां उत्तेजन दिता. आनी केन्ना आमी तसल्या वाटेन चलोवंक इल्लें फाटीं फुडें करता तेन्ना आमकां तो जागयता.
अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर आमकां खांतयता, आमकां ताची शांती दिता आनी मात्र न्ही ताची खुशी करूंक आमकां तो सदांच चिमटे काडटा. आनी एका उतरान चलचें जाल्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र आत्मो केन्ना आमचे थंय बरोवन आसा तेन्ना तो पवित्र आत्म्याच्या वंदोवण्याक सरी जावन जिवंक आदार दिता आनी न्हय आमच्या कुडीच्या बुलोवण्यांक बुलोवंक. त्या देखून जेजू आज म्हणालो पळया, कोण रक्तामासांतावन जल्मता तो रक्तामासाची कामां करता, पूण कोण आत्म्यातावन जल्मता तो आत्मीक स्वरूपाची कामां करता. तर पवित्र आत्म्यान जल्मचें म्हळ्यार आमकांच आमी पवित्र आत्म्यातावन भरून घेवचें आनी केन्ना पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा आमी आत्मीक स्वरूपाची कामां करता. कुडीच्यो वंदोवण्यो, कुडीच्यो बुलोवण्यो, कुडीच्यो संगती आमी कोणशाक लोडटा आनी आत्मीक स्वरूपाची कामां आमी करता. ताका म्हणटात पवित्र आत्म्यान जल्मोचें. दुसऱ्यान पवित्र आत्म्यान जल्मोचें म्हळ्यार क्रिस्ताचें मन आमचे थंय आसा करचें. टू हॅव द मायंड ऑफ क्रायस्ट. कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत सांत पावलो अध्याय 2:16 वळींत म्हणटा, क्रिस्ताचें मन तुमचे थंय आसूं दी. क्रिस्ताचें मन म्हळ्यार कितें? जेजू कितें चिंतता तशें चिंतचें, जेजू कशें चलता तशें चलचें. चलता म्हळ्यार पांयान चलचें म्हण न्हय. बगार एका संदर्भार, एका सन्निवेशांत, एका सिच्युएशनांत जेजू आसा जाल्यार कतें करतलो तशें हांवें करचें. भावन आनी भयणीनो, आमकां जायतें दुखलां आसतलें, कोणें आमकां दुख येयलां आसतलें, आमकां दुसऱ्यांचेर राग आसा, फारीकपण आसा. आतां आमचें मनशाचें मन आमकां कितें सांगता? तूं तांकां पाटी दी. ताणें उजव्याक मारला जाल्यार तूं दाव्याकी दी, उजव्याकी दाव्याकी दोनाकी दी. बाय वन गेट वन फ्री. तुका कोणें दूख येयलां जाल्यार तांकां शिराप घाल, तांकां एक बूट शिकय. पूण जेजूचें मन आमचे थंय आसा जाल्यार कितें करतले आमी? तशें करच्या की तांकां बक्षितले. तो म्हजो वैरी म्हूण पळोवच्या की ताकाय देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलां. तो म्हजो भाव आनी भयण, ताणें म्हाका दूख येयलां आसतलें पूण हांव जावन बक्षितां. पळया, जेजूचें मन आसा करचें म्हळ्यार तें आपणाक खुर्सार मारलेल्यांक सयत ताणें बक्षिलें. जेजूचें मन म्हळ्यार हें. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, नव्यान जल्मोचें म्हळ्यार, आत्म्यान जल्मोचें म्हळ्यार न्हय कातोलीक इगर्ज माता सांडून आनी एका पंगडाक सेरवोचें. बगार मनशाचें मन काडून उडोवन जेजूचें मन आमचे थंय रुता करचें. आनी जेजूचें मन कितें म्हळ्यार हांवें आतां तुमकां सांगलें. जेजू एका सिच्युएशन आसतना कितें करतलो, कशें चलतलो, कशें चिंतलो, कशें रिएक्ट करतलो तशें हांवें करचें. ताका म्हणटात जेजूचें मन आमचे थंय रुता करचें. आनी तिसरी आनी आखरेची गजाल मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्यातावन जल्मचें म्हळ्यार आमी डिफरंट जावन आसचें. संवसाराच्या चिंतपाच्या की आमी इल्ले वेगळे आसचे. पळया, निकोदेमो एकलो जुदेव जणारी शिकपी जेजू सरशी येता आनी आयिल्लेंच जेजू थंय कितेंगी नवें जावन तो पळयता. ही सीज समथींग युनीक. तो म्हणटा, तुजे सोवें देव आसा आनी त्या देखून तुज्यान असल्यो संगती करूंक जातात.
तर जेजू तें समथींग स्पेशल कशें पळयल्लें ताणें जेजून केल्लें असर्यांगी, वा जेजू तें आसलें तें शांतपण, वा जेजूची उतरां ताच्या काळजांत कितेंगी सांगूंक लागलीं. भाऊन आनी भयणीनो, जेजू तें विशेशता आसली. तो सक्कड मनशां परी न्हय, तो हेरां मनशां परी न्हय. तशेंच पवित्र आत्म्यान जल्मचें म्हळ्यार म्हाका पळयल्लो मनीस म्हाका पळयल्ल्यान सांगूंक जाय की हो एक नॉर्मल मनीस न्हय. नॉर्मल म्हळ्यार एबनॉर्मल म्हूण अर्थ न्हय. एबनॉर्मल म्हळ्यार तकलेंत अस्कत आसले करतात पळया, त्या रितीचे मनीस न्हय. बघार हो मनीस संवसारी मनशां बरी न्हय. हाणें उलोवची उतरां पॉझिटिव्ह उतरां न्हय. हो पॉझिटिव्ह जोक्स क्रॅक करना, हो पॉझिटिव्ह मेसेजीस धाडना, डबल मिनींग उलयना, हो मोस करिना. हाची दिश्ट सदांय नितळ आसा, हाचें उलोवणें प्रामाणीक आसा, हाचीं कामां न्यायनितीचीं. हो उरल्या मनशां बरी न्हय. हो खबरो करिना, ह्यो चाडयो सांगिना, हो घरान घरां वचून BBC जायना. पळया, समथींग न्यू, समथींग डिफरंट. तर नव्यान जल्मचें म्हळ्यार नवें साव आमचें दिसून येवचें, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी. आनी आमकां पळयल्लो मनीस सांगूंक जाय, कशें निकोदेम जेजूक म्हणटा की ह्या मनशा थंय कितेंगी स्पेशल आसा, ह्या मनशा थंय देव आसा. नांतर हो असो करचो ना, नांतर हो असो उलोवचो ना. पळय, ताची थंय पिडा आसा जाल्यार कितलो संतोशान आसा पळया तो. ताका बिझनेसान लॉस जाला जाल्यार तो धैर्य सांडूंक ना, बरवसो ताणें सांडूंक ना, निराशी तो जावं ना. पळय, सक्कड ताची नकलां करतात, पूण तो हें सक्कड गण्य करिना. हाचे थंय कितेंगी स्पेशल आसा, नांतर हाचे थंय अशें जावंक साध्य ना. पवित्र आत्म्यान जल्मचें म्हळ्यार तें. त्या देखून मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, तुमच्या घरांनी हे पंगडाचे येवन तुवें नव्यान जल्मचें, त्या देखून तुवें इगर्ज माता सांडून तुवें आमच्या पंगडाक येजें म्हणटाना तांकां तुमी सांगूंक जाय पवित्र आत्म्यान जल्मचें म्हळ्यार कितें. कातोलीक इगर्ज माता सांडून तांच्या फाटल्यान धांवचें न्हय. बगार नव्यान जल्मचें म्हळ्यार ह्यो संगती हांवें आतां तुमकां सांगलेल्यो. त्या देखून नव्यान जल्मचें जाल्यार आमी आमच्या वडिलांनी शिकयल्लो भावार्थ सांडचो न्हय. बगार त्या भावार्थांतच आमी नवें चिंतापो, नवी दिश्ट, नवी साल रुता करची. तर इगर्ज माता सांडून धांवनाकात नव्यान जल्मचे खातीर. बगार कातोलीक इगर्ज मातेन आसुनूच नव्यान जल्मोंक साध्य आसा. आनी कशें म्हणून आमी आतां नियाळ केलें. प्रार्थुया. आईचें कीर्तन मागया. श्लोक. देवाचो आसरो सोदतात तीं सुभागी. देवाचो आसरो सोदतात तीं सुभागी. राष्ट्रां कित्या उसांबळ जाल्यान, व्यर्थ उलोवण्यान जनांगां गुणगुणतात कित्याक. रितुमेचे राय आनी अधिपती पितुरी चलयतात. सर्वेस्पराच्या आनी ताणें मागलेल्यांच्या विरोध पेंकड बांदूंक सोदतात. येया रे, आमचेर गल्ल्यो सांकली तुटोवया, आमचे वयलें तांचें जूं मोडून उडोवया अशें ते म्हणटात. देवाचो आसरो सोदतात तीं सुभागी. सर्गा पाठार बसलेलो तांकां हसता, वय सर्वेस्पोर तांकां केंडून हसता. उपरांत रागान पेटोवन तांकां तो बेस्टायता आनी आपलो क्रोध सडटा तो म्हणटा, हांवेंच म्हज्या रायाक विंसून सियोनान म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. देवाचो आसरो सोदतात तीं सुभागी. सर्वेस्पराचें परमाण हांव परगडतां. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला. अशें म्हणून सर्वेस्पोरान म्हाका सांगलां, तूं जर म्हजे लागीं मागशी तर 6 जनांगां तुजें दायज म्हूण हांव दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितुमी तुज्या अधीन करतलो. लोंकडाच्या
राजदांड्यान ताचें त्राण तूं मोडतलोय, मातयेच्या मोडके परी तूं तांकां फूड करतलोय. देवाचो आसरो सोदतात तीं सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकवार मरयेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाड दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, जे कोण हा जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन फादर अनिल प्रशांत लोबो कर्मेलीत, बेनेडिक्ट मेंडोन्सा कटेल तावन, जेरेमाया फर्नांडीस कार मुंबई तावन, स्टिओन रोज पेरमन्नूर मंगळूर तावन आनी तमारा जिकुन्ना बरेन तावन तुमकां समेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच आवी आनी अल्विना वेगस अशोकनगर दंबेल मंगळूर तावन, जेराल्ड आनी क्रिस्टीन मिनेझस सांताक्रूज मुंबई तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन ऑस्टीन कोन्सेसांव मंगळूर हाका सर्वेस्पोर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. पयले परत मेळटा. मोग आसूं.